Misachi, Bhett, together. It will Taleigao, hallelujah. Calvary, Bhett, promise for God. Ek monan misamato hallelujah. Misachi, Bhett, together. It will Taleigao, hallelujah. Calvary, Bhett, promise for God. Ek monan misamato hallelujah. Calvary, Bhett, no socar. Cristo chamou na obras glória. Toda soro e virgem modocar. Cristo merdace mas rogogabuia. Calvary, Bhett, no socar. Cristo chamou na obras glória. Toda soro e virgem modocar. Cristo merdace mas rogogabuia. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भावां भयणीनो, देवाक आमी आर्गां दिवंक फावो. आयचो दीस आमकां फावो केला आनी खेरीत भाशेन ह्या देव मंदिरान आमकां एकठांयल्या ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवंक. ह्या वेळार खेरीत भाशेन ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी आमच्या भावाचो राफायलाचो उगडास करता. तशेंच लुईस आमच्या भावाचो उगडास करता. एक वरस सोडून गेले हे आमचे भाव देवाधीन जाले. देवाचें आपोवणें तांकां आयलां आनी खेरीत भाशेन तांच्या जिविता पासत आमी देवाक वाखाणटा. सगलीं आमी ह्या संवसारान यात्रेकारां. आमचें जिवीत जावं दी देवा सारकें, देवाक मानता तसलें, देवाक वडवीक हाडटा तें. आनी हेंच देणें आमी ह्या मिसाच्या बलिदानान मागता आसतना राफाल आमचे आनी लुईस आमच्या भावाक सर्गीचें राज मेळून घेवया आनी आमचें जिवीत आमच्या जिविताचेर आनी एकदां नदर मारून देवाक मानता तसलें जावं म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. ह्या मिसान फावो ते रितीन वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वडकून घेवया आनी देवाची कृपेक उलो मारुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सदुर्गा देवा आनी तुमकां बाबणिरो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनाक चिंतनाक वायट धरून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत सगळ्या दुतांक भक्तां आनी तुमकां बाबणिरो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
तातूंया. देवा आमच्या बापा, आमचो संवसार तुजे मांदावळी प्रमाणे चलूं तुजी शांती आमकां फावो जावं आनी तुजे पवित्र सोबेक सवस्कायेन तुजी भोक्ती करूंक मेळूं हो संतोश भोगूंक आमकां निर्मी. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नवीन तो खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. तोबिताच्या पुस्तका वेले वाचप. राफायलान तरणाट्या तोबियासाक म्हणलें, बावा, आयज राती रागुल्यागेर वस्ती करुया. तो तुमचो सोयरो. सारा नांवाची ताका एक धूव आसा. एकबातान गांवांत भितर पावतोच तोबियासान म्हणलें, आजारियास बावा, आमच्या भावा रागुल्यागेर म्हाका व्हर. आनी ताणें रोखडीच रागुल्याच्या घोराची वाट दवरली. तो भायर दारवट्याशी बसून आसलो. तांणी ताका पयलो सालाम केलो. ताणेंय तांकां सालाम केलो आनी घोरांत हाडलें. रागुल्यान आपल्या हिणांतलो एक मेंढरो मारलो आनी ताणें आनी तिच्या बायलेन येदानान तांकां बरें जेवण करून दिलें. आपले हात धुवून ते जेवणाक बसले. तेन्ना तोबियासान राफायलाक म्हणलें, आजारियास भावाक, साराक म्हजी भयणीक म्हजी पोतीन करूंक तूं रागुल्या कडेन मागशी. रागुल्याक तीं उतरां सोजमोलीं आनी ताणें तरणाट्याक म्हणलें, बरें जे आनी पी आनी कुशालकायेन ही सांज काड. तुजे भायर म्हज्या भावा आनी कोणाक सारा म्हजी धूव मेळची ना आनी कोणाक तिचेर हक्क ना. आनी म्हजे वाटेन जाल्यार आनीक कोणाचीच पोतीन तिका करूंक म्हाका सोत्या ना, कित्याक तूं तिचो लागशिल्लो सोयरो. पूण पुता म्हज्या, हांवें तुका उक्तेपणी कितें सांगचें आसा. आमच्या सोयऱ्या मोदें तिका न्हवरो सोदूंक 7 पावटी हांवें वावुरलो, पूण एकलो पयलेच राती तिचे सोशी गेलो तेन्ना मेलो. पूण आतां पुता तूं चे आनी पी. सर्वेस्पोर तुका आपली मोजत आनी शांती दितलो. तोबियासान म्हणलें, म्हजे विशीं तुवें निर्णय घेतल्या बगर हांव कांयच खावचो ना आनी पिवचो ना. रागुल्यान असो जबाब दिलो, बरें तर, मोइसेसाच्या पुस्तकार बरयलेलें आसा ते प्रमाणें हांव तिका तुजे आदीन करतां. सर्गीच्यान ती तुजी. देखून तुजे भयणीक तुज्या हातान हांव घालतां. हे घडयेक तावन तूं तिचो भाव आनी ती तुजी भयण. आयज तावन सदांकाळ तिका तुजे आदीन केल्या. म्हज्या पुता, सर्गीचो सर्वेस्पोर आयज राती तुमकां पावूं आनी आपली मोजत आनी शांती तुमकां दिवं. रागुल्यान सारा आपले धुवेक आपयली आनी तिच्या हाताक दवरून तिका तोबियासाचे स्वाधीन केली. अशें म्हणून हांव तिका तुज्या हातान घालतां. मोइसेसाच्या पुस्तकांतल्या कायद्या आनी नेम तुका तुजी पोतीन करुशी तुका दिता. घे तिका आनी बऱ्या मनान तुज्या बापायच्या घरा तिका व्हर. सर्गीचो देव सलामती आनी शांती तुमकां घरा पावो. उपरांत तिचे आवयक पळोवन तिणें तिका एक कागद हाडूंक लायलें. मोइसेसाच्या समृद्धींतल्या नेमा प्रमाणें ताणें आपले धुवेक तोबियासाची पोतीन करून दिली आनी कबलात ताणें बरोवन काडली. उपरांत ती जेवणाक बसली. मागीर तांकां न्हिदपा कुडींत पावून साराचो आवय बापूय भायर सरलो आनी तांणी दार धांपलें. तोबियासान साराक म्हणलें, म्हजे भयणी, उठ. आमची काकलूत कोर म्हूण आनी आमकां राख म्हूण आमी दोगांय सर्वेस्पराक प्रार्थना करुया. ती उठली आनी दोगांय मागणें करूंक लागली. तांणी अशें सुरू केलें, मोहिमा तुका आमच्या पुर्वजाच्या देवा, सासणाच्या सासणाक
तुज्या नांवाक मोहिमा. स्वर्ग आनी तुवें रोचल्यो सगल्यो वस्तू तुका मोहिमा दिवं सासणाच्या सासणांक. आदवांक तुवेंच रोचलोय, ताची सांगाती आनी आदारीण करूंक जावंक एवेकूय तुवेंच रोचली, आनी ह्या दोगांय तावन मनशाकूल उपजोलें. तुवेंच म्हणलें, दादलो एकलो आसल्यार बरें न्हय, ताचे सारकी ताका एक सांगातीन दिवया. म्हणटोच कुडीचे वंडोवणेक लागून हांव म्हजे भयणीक म्हजे आदीन करिना, पूण प्रमाणीक काळजान हांव हें करतां. बोलेपण तिची आनी मोहिमा दोया कर, आनी आमी उतार पिरायेक पावोशे कर. आनी दोगांयनी बाराबर म्हणलें, आमेन आमेन. देवाचे उतोरे. देवाचे वडोवकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराची भक्ती करता ती खरेंच भागी. पुटून म्हणुया. सर्वेस्वराची भक्ती करता ती खरेंच भागी. सर्वेस्पराची भक्ती करता ती स्वता ताच्या मार्गात चलता ती खरेंच भागी. तुज्या हाताच्या कोश्टांचे तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलें आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब. सर्वेस्पराची भक्ती करता ती खरेंच भागी. तुज्या गांवची वणटी भितर सुफल दाकाची वाली पर्यंत सुफलतली तुजी घरकान. जैतुनाच्या फांट्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतलीं भुरगीं तुजीं. जबाब. सर्वेस्पराची भक्ती करता ती खरेंच भागी. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असले भाग फावो जातले. सगळ्या तुज्या जिवितांत सियोना तावन सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूंक. सुकेस जाल्या जेरुजाल्यान तुज्या नात्रा पोत्रांक पळोवंक तुका फावो जावं. जबाब. सर्वेस्वराची भक्ती करता ती खरेंच भागी. उद्गार. तुजी समूर्त सांबाळूंक म्हाका शिकय, आनी सगळ्या काळजान हांव ती पाळटलो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एकदां धर्मशास्त्रांतल्या एकल्यान जेजूशी येवन सगल्या आज्ञा भितर पयली वयली खंयची ती ताचे कडेन विचारलें. जेजून ताका जाप दिली, पयली आज्ञा ही, आयक इस्रायला, सर्वेस्पोर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पोर, आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाचो सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या मनान आनी सगल्या तुज्या बळान तुवें मोग करचो. ही पयली आज्ञा. पूण दुसरी एक आसा, ती ही, तुजो मोग करताय तसोच तुवें तुज्या पेल्याचो करचो. हाचे वन व्हडली आज्ञा आनीक ना. आनी धर्मशास्त्र्यान ताका म्हणलें, बरें सांगलें गुरुजी, एकूच देव आसा आनी ताचे बगत दुसरो ना म्हूण तुवें खरेपणी सांगलें. सगल्या काळजान, सगल्या मनान, सगल्या आत्म्यान, सगल्या बळान ताचो मोग करप आनी आपलो करता तसो आपल्या पेल्याचो मोग करप सगल्या समर्पणा आनी बलिदाना परस अदीक वतें. ताणें शाळेपणान परतीपाड केलो म्हूण पळोवन जेजून ताका म्हणलें, तूं देवाच्या राज्यांतावन पयस नाय. आनी त्या फुडें ताका विचार करूंक कोणाकूच काळीज जायनासलें.
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणली तुका क्रिस्ता. मोगाळ भयणी भावांनो, भाग्यवंत मार्कूचें शुभ वर्तमान 12वो आवेसोर आमी वाचीन जाल्यार when we begin the chapter 12 आमकां थंय अशें मेळटा, महायाज्ञीक, धर्मशास्त्री आनी जाणटे जेजूचे पाठीक लागलेले. तशेंच मागीर मेळटा फारिजेव आनी हेरोदीच्या पक्षाचे मनीस सगळेच ताचे पाठीक लागले, ताका धरूंक सोदताले. ताचे तोंडांतलें कितें तरी वांकडें उतर मेळटा तें पळोवंक सोदताले. दे वॉन्टेड टू पूट इन टू टेस्ट जिजस, ताका धरूंक सोदताले ते. तांचें मन कुसकें आसलें. दे हॅड लॉट ऑफ हेट फॉर जिजस. तांकां खूब राग येतालो जेजूचो. आनी देखून जेजू तांकां रागाक राग फारीक करिना. भाव भयणीनो, रागाक मोग फारीक करता. तो तांचेर बेजार जावन चाळवना, तांकां बरे जबाब दिता. पूण ते सगळे जबाब आपल्याचेर विरोध म्हूण तांकां घुमून येता. आज धर्मशास्त्री फुडें सोदता पळयात. एका धर्मशास्त्रांतल्यान जेजूस येवन सगळ्यांहून पयली वयली आज्ञा खंयची ते विचारलें. दे ऑलवेज वॉन्टेड टू टेस्ट जिजस. आनी जेजूस तांकां सांगता, सगळ्यान व्हडलीन पयली आज्ञा मोग. मोग देवाचो आनी मोग पेल्याचो. ऑफकोर्स तुजो. आमी कुरासांव जेजूच्या नोवेनांत आसा. कालच्या दिसाक जेजूचें काळीज देव मोगाचें जोळटें आगटें हाचेर आमी नियाळ करताले. देव मोगाचें जोळटें आगटें, देव मोग. देवाचें दुसरें उतर मोग. आनी देखून आज जेजू त्या धर्मशास्त्राक सांगता, पयलो वयलो कायदो आयक इज्रायला, सगळे तुज्या मनान, काळजान, शक्तीन, बळान सर्वेश्वर देवाचो मोग कर. कसलो मोग बाबा भयणीनो? जो कितें आमी पळयता तो हो घडये कमर्शियल लाभ म्हळ्यार बेश्टी भावना, सम इमोशन, सम फिलिंग्स. ना बाबा, मच बियॉन्ड दॅट. देर मे बी फिलिंग्स, देर मे बी इमोशन्स, बट बियॉन्ड दॅट मोग कितें? मोग बाबा भयणीनो सेल्फ गिवींग, सेल्फ सॅक्रिफायसींग, अदर सेंटर्ड. मोग कितें? ए कमिटमेंट, डेडिकेशन, डिसिजन. बेश्तो न्हय. ए कमिटमेंट मोग करता, जावं तो देवाचो जावं तो पेल्याचो. इज ए कमिटमेंट, इज ए डिसिजन, इज डेडिकेशन. मोग देवान आमचो असो केला आनी करीत आसा. देव इस्रायल पोरजेचो मोग करतालो. इस्रायल पोरजा तांकां सोडून गेली देखून. लायक ए प्रॉस्टिट्यूट म्हणटा देव आपल्या प्रवाद्या उद्देशी तांकां सांगता, तुमी पयस गेली म्हज्या सोडचिली, पूण हांवें तुमचो मोग उणें करूंक ना. ताचो मोग वॉज ए कमिटमेंट. कोरारान भितर चललो. हे कोराराक देव सदांच विस्वासी, सदांच विस्वासी. ए कमिटेड लव, a dedicated love, a decisive love. ही पोरजा म्हाका सोडून वेतेली देव जाण आसलो तरी आसतना देव आपले पुरजेचो मोग करता. जितले फावटी मोजेस प्रार्थना करता देव काकूत करता तांची आसूं भोगू म्हणटा. Love with commitment, dedication and decision.
देवाचो मोग आमचे सगळें सेल्फ गिवींग, सेल्फ सॅक्रिफायसींग, आदर सेंटर्ड. आनी असलो मोग बाबा भयणीनो आमी करूंक आमकां आज देवाचें उतर आपयता. जायते फावटी आमी रावतना दुसरो म्हजो मोग करतलो, दुसरो म्हजे पासून त्याग करतलो. आवर लव इज इगोइस्टीक, सेल्फ सेंटर्ड. वी वॉन्ट अदर्स टू मेक सॅक्रिफायस. पळय घरांत पर्यंत भुरगीं वाडटात, भुरग्यांचो माय पाय दुबाविणे मोग करता. तरी आसतना आनीक मोग जाय भुरग्यांक. आमी कितें करतले? आमी कांय करूंक ना, सगळें मायन पायन करूंक जाय. सेल्फ सेंटर्ड. देवाचो मोग आदर सेंटर्ड. आमी ताची भुरगीं कशीं पयस गेले जाल्यार देखून तो आमचो मोग करता. भाव भयणीनो, आमचें जिवीत जायते फावटी इज क्वायट हार्श, टोटली लॉस्ट, abandoned we feel, yet we dare to love God because He is our Father. थोडे फावटी लायफ हिट्स अस हार्ड. आमी आमकांच फुऱ्यान निराशीपण येता. आमी इतलें बरें करता जायते फावटी कोणूच समजना आमकां. स्टील वी नीड टू लव आवर नेबर. तो शेजारी म्हजो म्हाका गाडी मारता, शेजारी म्हजो म्हजी शिराप सोडटा, शेजारी म्हजो म्हजें जिवीत कोडू करता, तरी आसतना देव सांगता तुज्या पेल्याचो मोग कर. इन लव फॉर लव हें देवाचें जिवीत. इन लव एंड फॉर लव असलें जिवीत जिवंक भाव भयणीनो जेजू जो आमच्या अवताराचेर येतलो, ताणें आपले मरणाची निशाणी, मोगाची निशाणी क्रुसाचेर मोरो पुऱ्यान आमचो मोग केलो. आनी जाणा आसलो तो जायत्यांक जायत्यांक हें ताचें मरण निर्फोड. जायते जाण सोदपां दिसनात. देर आर सो मेनी एथिइस्ट, एग्नॉस्टिक्स, कितले तरेचे मनीस आसात ताचे कुश्ट, ताचें मरण ते मानून घेनात. Yet He has died for us. In love, for love. तो आमच्या अवताराचेर येतलो. आमचो मोग देवाचो आनी पेल्याचो. सेल्फ गिवींग, सेल्फ सॅक्रिफायसींग, आदर सेंटर्ड जावंक मागुया. बेटोनीचें गीत करूया. गायन गावया हुंड्या आनी सोऱ्या बोरी. सी 30 आनी 9, पान 40 आनी 5, सी 39, पेज 45. भाव भयणीनो, हें मोच्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानान थारे वयले आमच्या आनी आख्खी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं.
सासनाच्या देवा, आमच्या बापा, तुज्या पुता राफायल आनी लुईसाचेर तुजो सासनाचो उसवाड फांकलो. तर सासनांक ताणें तुका भोगचे खातीर आमी नम्रतायेन भेटयता तो योद्न मानून घे म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताचे सगळें सगळीं रचना नवी करूंक तुका बापा मानवलें आनी ताच्या देवपणान आमा समेस्तांक तुवें वांटो दिलोय. स्वयंबान कोरो देव तो, तरी ताणें आपणाकूच खाली केलो आनी कुर्सार आपलें रोकोट वावरून संवसाराक ताणें शांती जोडली. देखून सगळे रचने वयर तुवें ताका उबारलोय आनी ताचो पाटलाव करतल्यांक सासनीक जिविताचें कारण केलोय. तर आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोर दोलबारां सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, कोरोस तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोस्ट मारून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासनीक कोरोराचें हें रोगत, पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वाडवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट पोरगोटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतले आमां समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमचे गोंवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरा राफायल आनी लुइसाची काकलूत कर. तांकां ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन व्हेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ते मेले, तसोच ताचे बरोबर ते पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यांत
त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन दोन दुतां आनी सर्वकाणी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर बंदोनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. जेजूची आज्ञा मानून घेवन ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो पिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या तोरण दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येतानी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिडे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेडयेच्या जेवणांगा पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. कोमिनाच्या वेळार आमी गायन गावया. एक तुजी आज्ञा आमकां D9 पान 50 आनी 1 D9 पेज 51. Tuji agnamka, tu era
प्रार्थूया. बापा भोव कोनवाड्या नवे घोटाळेचे आनी सासणीक जिविताच्या पोसणान तुवें आमकां दादोशी केलें. ह्या देण्या पासत तुका दिनवासून राफायल आनी लुईस आमच्या भावांक सोर पातकांतले नितोड करून तुज्या गोपान सासणांक सूख भोगूंक घे म्हूण आमी विस्वासान मागता. तुज्या पुता जेजूचे नवीन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो आमा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडका साक्रामेंतान रावलेल्या गायन गावया R30 आनी 1 पान 109 आनी 3 R31 पेज 193. प्रार्थुया. देवा एका वचापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मनांचो उगडास घडोवन दवरला. तर तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं तांबोना आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जो जियेतान राजवट चलयताय सासणांच्या सासणां. देवाचो आदार सदांकाल आमचे ताय आसूं दी. शेवटाक गायन गावया R24 क्रिस्त मोचे बोगलेक पार 187 R24 पेज 187. Cristo moce bogle dolui masuni Cristo moce adavia ustea pawani Cristo moce sori sobia suatani Cristo moce bogi charui vatani Cristo moce sori sobia suatani Cristo moce bogi charui vatani Cristasu amcia, sobrea carțani, Cristasu amcia,